रस्त्यार दिसाक 2 बळी वतात। फाटली काही वर्सां रस्त्यार अपघातान वाड जायत आसा। गेल्ले 48 वरां भितर 5 गोंयकार सोंपले आनी तातूंतले 4 जण जे आसात ते बाबडे 19 ते 22 वर्साच्या एजीचे। काल हांव सावड्ड्या गेलो, जे 2 मित्र अपघातान गेले थंय ते वातावरण म्हज्यान पळोवपाक जालें ना। त्या बापायच्या दोळ्यांत दुखां, त्या घरान आवयची दुखां, भयणीची दुखां। ताच्या उपरांत आज हांव आरंबोल गेलो। आरंबोल बाबडे 2 कजन भाव, जांचो जीव एका ट्रका पोंदा गेलो। ते थंयचे वातावरण पळोवन खरेंच म्हजे काळीज भरून आयलें आनी म्हाका समजना की हे सरकार, भाजप सरकार, गोंयचो मुख्यमंत्री आनी वाहतूक खात्याचो मंत्री हे फक्त नरेंद्र मोदीचो उदो उदो करपाक बिजी आसात आनी गेल्ल्या 48 वरां एक कंडोलन्स मेसेज सुद्दां हांणी जाहीर केली ना। हांगा गोंयकाराचे पडलेलेच ना। गोंयकार रस्त्यार मरत आसात। आज पेडण्या थंय एक आमचो भाव, तो एका गाडये पोंदा येवन तो सोंपलो। म्हाका दिसता आतां वेळ आयला की गोंयकारांक उठचें पडटलें। ह्या गोंयकारांक ह्या भाजपाच्या शापांतल्यान आमकां भायर काडचें पडटलें। फाल्यां काँग्रेस पक्ष सांजेच्या 4 वरांचेर डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्ट हाका जाप विचारपाक प्रोटेस्ट जुंता हाऊसान करतलो। सगळ्या गोंयकारांक मागता की आमी थंय हजर रावया। जे रस्त्याचे आनी ट्रॅफिक मॅनेजमेंटाचे सुदारपाक सरकाराक जाग हाडपाची गरज आसा। सगळ्यांकडेन विनंती करता की फाल्यां सांजेच्या 4 वरांचेर तुमी सगळ्यांनी पणजे डायरेक्टर ऑफ ट्रान्सपोर्टा कडेन आमी मेळुया।